आज आमची इलेक्शन प्रोसेस जो बुथाची निवडणूक आसा त्या संदर्भातले आज आमचे गोयचे रिटर्निंग ऑफिसर बाबे प्रेमानंद मांबरे आसात, आमचे सुभाष भाऊ नरेंद्र सावयकर विनय हे आज हांगा उपस्थित आसा. आमचो आज आमी सगळ्या मंडळाचे रिटर्निंग ऑफिसर आसा तांकां आपयल्ले स्टेटीचे आनी आमच्या जिल्ह्याचे, आणि इलेक्शन प्रोसेस कशा पद्धतीन फुडें वचूंक जाय ह्या संदर्भातली माहिती तांकां दिली. आनी 30 तारीख पर्यंत बुथाच्यो मिटींग हे ज्यो आसा कमिटी ज्यो आसा ते आमकां पूर्ण करपाक जाय. त्यामुळे कशा पद्धतीन फुडें वचप हें आज ह्या बैठकी भितर आशिल्लें. आमचे स्टेटीचे वर्कशॉप आमी 29 तारीख दवरला, ताका आमचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रेखा वर्माजी, आमचे प्रभारी आशिषजी येवपाचे आसा, आनी त्या नंतर मागीर मंडळाचो प्रोसेस जो आसा तो फुडें सुरू जातलो. प्रायमरी मेंबरशीप म्हणजे 4 लाख आमी पूर्ण केल्ली आसा, आनी त्यामुळे आमचें टार्गेट जें आसा तें आमी पूर्ण अचीव सर काय केन्ना देखून हो सगळो प्रोसेस तुमचो कंप्लीट हो जातलो? प्रोसेस साधारण एक जानेवारी एंड पर्यंत नॅशनल पर्यंत कंप्लीट जातलो. गोंय म्हणून आमी साधारण एक डिसेंबर एंड पर्यंत पूर्ण जातलो. सो बाय वेन कॅन बी द प्रेसिडेंट हियर? साधारण एक डिसेंबर एंड पर्यंत जावं जाय. एट द मोस्ट जानेवारी फर्स्ट वीक ऑफ जानेवारी स्टेट जावं जाय. 15 जानेवारी त्यांनी एक प्रोटेस्ट केलो जॉब स्कॅमाच्या विशयाचेर. काँग्रेसीन पयलीं प्रोटेस्ट करच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंचो एक हांव त्या हातून पळयतालो आमदार एकूय दिसूना म्हाका, 3 आमदारांतलो एकूय दिसूना. आनी त्यामुळे प्रोटेस्ट जो आसा पळय रॉंग टायम म्हळ्यार तांकां खबर आसा की महाराष्ट्रान निवडणूक आसा, आमी जिखतले, आनी लोकांचें लक्ष डायवर्ट करपाक प्रोटेस्ट केलो, पण तो फ्लॉप जालो तांचो प्रोटेस्ट. One more thing, sir. This time again, तुम्ही आसा आणि नो इट इज one post one policy. ते अजून इलेक्शन प्रोसेस अजून सुरू आसा. दॅट इज थँक्यू.